आज तुमकां कोर्टान कितें आपयलेलें म्हणून आयकलां हांवें. कितें जालें? काल म्हाका कोर्टांच्यान लेटर येयल्लें आयज चेड्याक घेवन कोर्टाक घेवन. चेड्याचो कितें स्टेटमेंट घेवंक जाय म्हणून आमकां कोर्टाक आपयली. ओके. अजून पेरेंट तर तेंची कांयच एक्शन ना, कांयच तेंच्यांनी हें करूंक ना. सो म्हाज्या चेड्याक कितें तरी न्याय दिवंक जाय. हांव कोर्टात जजा कडेन मागता. अजून मेरेन तर म्हाज्या चेड्याक अजून कांयच हें मेळोंक ना की कशें तरी म्हाज्या चेड्याक तेंच्यांनी न्याय दिवचो आनी कितें एक्शन टिचरीचेर घेवपाची. आनी हेजे फुडें सगळे लोकांनी सुद्दां चिंतून हें करूंक जाय की आपल्या म्हाजे चेड्याक हें करता तशें तेंच्यांनी फुडें सरोंक जाय. तेंच्या भुरग्यांक हें केलें जाल्यार लोकांनी मातशी आमकां हिम्मत दिवंक जाय फुडें हें करपाक. आनी सीएमा कडेन हांव मागता की म्हाज्या चेड्याक तेणी न्याय दिवचो. तेजे कडेन भीक मागता म्हाज्या चेड्याचे, तेणी मातशें तरी हें घेवचें म्हणून. मॅडम कितें सांगूंक सोदता, आमी पळयलां की एक तर अशे तरेन कितें ना कितें कृत्य घडतच आसा. एक एज अ आवय बापूय तुमी भुरग्यांक शिक्षणा खातीर इस्कॉलान धाडटात आनी अशें जाता. आमी सुद्दां आमच्या भुरग्यांक केन्ना हें करूंक ना, मारूंक ना. आमी इस्कॉलान धाडटा कितें आमी आवय बापूय तसो ती सेकेंड तेंच्या तेंच्यांनी मात तरी चिंतूंक जाय भुरग्यांक हें करतना. मारूंक जाय पूण कानार मारपाचें न्हू. कित्याक सजमोंक जाय न्हू तेंकांय भुरग्यां खातीर तशें तें करूंक जाय तेंच्यांनी. आपलीं भुरगीं तशीं तेंकांय हें करूंक जाय. कितें जालें? कानाक मार बसलो? कानार तेंचे मार बसलो. तेंच्या कानाक मातशें हें दूख जाली. तेका मातशें रगत कशें हें जावंक लागलें म्हणून आमकां तेंच्यांनी हांगा धाडलें डिस्ट्रिक्टान म्हणूंक लागलें. तेंच्यांनी सांगलें तेका दूख आसा कानाक, तेका बांबोळे हें करा. तेका बांबोळे येयलो. थंयसून तो पुलिशेन येयलो धांवन तरी आमकां अजून कांयच हें मेळोंक ना. मागीर आज तुमकां कोर्टान कितें स्टेटमेंट आमकां आपयलें आनी सांगलेलें स्टेटमेंट घेतलोलो तेजो. ते चेड्याक भितर व्हरोन तेंच्यांनी कितें तरी विचारलां. अजूनय आतां कान कितें? अजून तेजो कानाक दूख आसा, दुखता म्हणटा तेका. अजुनूय मेडिसीन चालू आसा तेजें. मेडिसीन चालू आसा. ओके. कितें आनी कितें सांगूंक सोदता? न्याय जाय सीएमा कडेन न्याय हें मागता. जजा कडेन पयलीं सांगता म्हाज्या चेड्याक तेंच्यांनी न्याय दिवचो. आनी सीएमा कडेन हांव मागता म्हाजे बेगीन जाता तसो चेड्याक म्हाजे तेंच्यांनी न्याय दिवचो. इतलेंच हांव हें करता. आनी टिचरीचें कितें तरी एक्शन घेवंक जाय. टिचरीक सस्पेंड करूंक जाय. सस्पेंड करपाची मागणी आहा तुमची? टिचरीक करूंकूच जाय सस्पेंड. ओके. सर कितें सांगूंक सोदता ह्या हेजेर? आयज तुमी परत कोर्टान येयले. आयज हांव परतून कोर्टान येयलो. आयज 5वो दीस आसा. हांव पिसो आज 5व्या दिसा सुद्दां भोंवतो चेड्याक घेवन. कोणूच म्हाजी दाखल घेयना. आयज हांव आतां चेड्याक घेवन आतां 5व्या दिसा सुद्दां घेवन येयलो. अजून पसून हांव भोंवता. अजून पसून दखल घेयना. सीएमाक हांव पांयां पडून सांगता तुवें जशी कोलवाची केस सॉल्व केल्या तशी म्हाज्याय पुताची सॉल्व कर म्हणून. आतां कितें सांगलें तुमकां? पुलिसेन बीन कितें सांगलें? एक्शन कितें घेता म्हणून? अजून पसून कांय सांगूंक ना. तिका एकदां हाडलेली म्हणटात ते आनी कांय ना. तिका हाडूंक ना परत आनी? कांयच खबर ना. पूण कांय सांगूंक ना. तिका एकदां हाडलेली म्हणटात ते. आतां ते FIR जाल्या म्हटलें म्हणजे तिका अरेस्ट बीन कितें? अजून कांय सांगूंक ना. कांय सांगूंक ना? कांय सांगूंक ना. तुमकां पुलीस फक्त न्याय जाय. म्हाज्या पुताचेर पापड मारला म्हणून कानार मारलें. काली खंय मारपाचें पूण कानार कित्याक मारलें? आनी पयलींच फोटींग उलयली आपणें मारूंकूच ना म्हणून. टिचर मारूंकूच ना म्हणटाली? मारूंकूच ना म्हणून. हांवें आयकलां की हेच्या पयलीं बाकीच्या भुरग्यांक कितें मारला म्हणून तुमी? खूब जाणांक मारला म्हणून हांवें आयकलेलें आहा. पूण म्हाका कोणी सांगना. पूण सगळे फ्रेंड सांगता तिणें अशेंच मारल्या म्हणून. आनी भुरग्यांकूय काडून येल्या खंय इस्कॉलांतली दुसऱ्या स्कुलान घातल्या. तुमकां आतां न्याय मेळोवपा खातीर तुमी एड्युकेशन डिपार्टमेंटान अशें वयतले? वयतलो. आतां वयतलो. लेटर दितलो. आतांच वयता हांव. 5 दीस जालो भोंवत आसा. 5 दीस जाले आतां भोंवता तुमी अशें? 5 दीस जाले भोंवत आसा. अच्छा. आनी कितें सांगूंक सोदता? सीएमाक कितें सांगूंक सोदता? सीएमाक पांयां पडटा म्हाज्या फॅमिलीच्या वतीन. म्हाज्या चेड्याक न्याय दी म्हणून. ताणें खूब जाणांक न्याय दितलो आसा. आतां ते 2-3 म्हयन्याक एक केस जाल्ली तेन्ना कोलवाळची आमची. तशीच म्हाज्याय चेड्याक न्याय दी म्हणून. हांव तुमकां एक विचारूंक सोदता की जशें आमी म्हटलें की एक आवय बापूय घरान आसता हय, एक संस्कार दिता भुरग्यांक. तुमी विश्वासान इस्कॉलान धाडटा शिक्षणा खातीर. ते दिसात तर म्हाका सांगता आपण मारला, जोरान मारला. हांव कांयच म्हणटा तेणी फोटींग वयली आपणे मारूंकूच ना म्हणून. जेन्ना दुसऱ्या भुरग्याक विचारलें तेन्ना सांगलें तेणी मारला तेज्या कानार म्हणून. म्हाका तिडक येवची ना. घरा कडच्यान फोन येयलो. सकाळीं केस जाली 8:00 8:30 आनी सांगता म्हाका 11:30 फोन मारून
धावत गेलो पुता कितें जालें काय म्हणून विचारलें पायाक जाला म्हणून सांगता ती पळोवपाक दुखता पायांक जाल्या म्हणटा. हय आणि विचारलें चेड्याक विचारलें म्हणटा आपल्याक चेड्याच्या कानार मारला म्हणून सांगता टीचर. टिचरीन सांगू ना की आपण कानार मारला बीन ना. म्हणून. आणि ओके. इतरून गेल्यार आपली मारूकूच ना म्हणून. आणि ते कितें पयशे दिता म्हणून सांग. आता ते चेड्याक भितून क्लासीन गेले फ्रेड कवर जावन क्लासीन गेले तेन्ना चेड्याक सांगता रडो नाका 100 रुपया सॉफ्ट ड्रिंक घे चॉकलेट घे पूण वगी राव. आणि मागीर म्हाका फोन मारला 11:30 सुमार. तुम्ही स्वता तरी केन्ना भुरग्याचेर हात हांवें उखललो? जाल्यार म्हाज्या भुरग्याचेर आजून पसून हे म्हाजे व्हडले चेडूं आजून पसून केन्ना हांवें तेका चुकोवंक ना. कोणूय सांगतलो म्हाज्या घरांत भुरग्याच्या बाबतींत हांव केन्नाच केना. व्हडल्याक सांगा तापोवन सांगता पूण भुरग्याक सांगिना. आता तुम्ही एड्युकेशन डिपार्टमेंटान वयतले. आतां वयतलो हांव. ओके. टिचरी कितें करची अशें मागणें आहा? म्हाका तेजेर फक्त तेजेर कडक कारवाई जावची अशी म्हाका टिचर एक्शन घेवंकूच जाय. कांयच एक्शन घेवंक ना अशें म्हाका दिसता. कांयच एक्शन घेवंक ना. फ्री भोंवता ते अजुनूय स्कुलांनी आसा ती स्पोर्ट्साक सुद्दां स्कुलान आसा. अजून स्कुलान येता टिचर? हेड मास्टराचे घरा जाल्यार ती हेड स्पोर्ट्साक आसा. म्हाजे चेडीन इतलें हें करून तेका तेजो तो सीक जालो तेजो कान फोडूंक लागलो आनी टिचर स्पोर्ट्साक टिचर स्पोर्ट्साक आहा अजून? कांयच एक्शनूच घेवंक ना. ओके. थँक्यू.